प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या वीक्षक भाऊ भयणीनो, जिजू दिता सुटका आणि आशीर्वाद या कार्यक्रमाक हांव तुमकां स्वागत करता. फाटल्या दिसांत हांव लुकाचे शुभ वर्तमान 14 अवस्वर 25 ते 33 वडी पर्यंत बुक ऑफ लूक चॅप्टर 14 25 to 33 हे उतार आमी नियाळ करन आयल्या. खंय कीवर्ड जावन आसा की धर्मदूताची कृती 11 अवस्वर 20 आनी 26 म्हळ्यार अंत्योकांत शिसांक पयले फावटी क्रिस्तांव म्हणलें नांव पडलें. तशें सीस कोण जावन आसा की म्हणून आमी नियाळ करना आसा मोगाचें. आमी ह्या वेळार आमी येदोळ पर्यंत नियाळ केलो. सीस कोण जावन आसा की लूक 14 अवस्वर 25 ते 33 वडींत आमी पयले जावन जेजूच्या लागीं येवंक जाय, जेजूचो संबंध जोडूंक जाय आनी बाचेवी जोडूंक जाय. तो निज बाचेवी जोडलेलो निज जेजूचो सीस म्हणून आमी समजल्या. दुसरें जावन आसा की आमी आपल्या भावाक या भयणीक आवयक बापायक या धुवेक पुताक सुनेक या कोणाकी आमी आमच्या मोगाच्यांक जो पाठ करता तो पाठ करिना तो म्हजो सीस जावंक योग्य न्ही आमी जेजू सांगता ते कशें म्हणून आमी नियाळ केलो. तिसरें जावन आमी नियाळ केलें की या आपणाकच ताणें इन्कार करूंक जाय म्हणून तिसरी संगत आमी नियाळ केल्या. आज चौथी संगत आमी नियाळ करतले. हांव तुमच्या खातीर लुकाचो शुभ वर्तमान 14 अवस्वर 25 ते 33 वड हांव तुमच्या खातीर वाचता. आनी वाचच्या पयलीं हांव मागणें करूंक शकता. सर्गीचे बाप्पा जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नामान पवित्र आत्म्याच्या माजतान आमी तुज्या पंथार आयल्या बाप्पा. ह्या वेळा खातीर आमी तुका आर्गां दिता बाप्पा. वीक्षक भाव भयणी खातीर मागता तांकां आशीर्वाद कर बाप्पा. तांचे मोतीचे दोळे तूं उक्ते कर सोम्या. तांकां कितें ती आयकता तें उतार समजूंक तूं ताका विजडम तुवें जाणवाय तांकां फावो करचें म्हणून मागणें करता सोम्या. उतराच्या जाणवायेन तांणी वाडूंक तुवें कृपा तुवें दिजे म्हणून तुलें मागता बाप्पा. नितीवंत मनीस खजुराच्या झाडा भशेन वाडटले म्हणल्यार साम्स 92:12 प्रकार तांकां एक आत्मीक वाडावळ तुवें फावो करचें मागणें करता. आज कितें नियाळ करूंक वता तें उतर म्हाका आमचें सगळें सांगता तूं उलयची म्हणून मागता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान बाप्पा आमेन. एक दीस लोकांचो व्हड जमो जेजूच्या फाटल्यान वताले. थळ फाटीं घेवन तांकां तो सांगूंक लागलो, जर कोणी म्हजे सरशी येता पूण आपल्या आवय बापायक बायले भुरग्यांक भावा भयणींक आनी आपणाक पाठ करिना तर ताच्यान म्हजो शीस जावंक नजो. जो कोण आपलो कुरीस व्हांवून म्हज्या फाटल्यान येना ताच्यान म्हजो शीस जावंक नजो. आता चौथें कारण चौथे एक विषय जावन आसा की आमी कशें जेजूचो शीस जावयात म्हणून. आमी कशें जेजूचो शीस जावंक जाता. आमी जेजूचो शीस जायचे जाल्यार चौथो विशय जावन आसा आमी आमचो कुरीस घेवन जेजूचो सदांच पाटलाव करूंक जाय. लुकाच्या बुकार 9 अवस्वरांत 23 वडी आमी वाचया मोगाचें न्हू. थंयसर अशें सांगते आसा हाज्या विशयान कुर्सा विशयान सांगते आसा थंय. उपरांत समस्ता लागीं उलोवन तो म्हणालो, कोणी जर म्हजो पाटलाव करून कुशी व्हरता तर तो आपणाकच इन्कार करूं, आपलो कुरीस दिसान दीस उखलून घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान येवं. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव ओगडायता, पूण जो कोण म्हजे पासून आपलो जीव ओगडायता तो आपलो जीव निजाकी वाटयता. पळया जेजू सांगता आमचो कुरीस घेवन सदां न्ही आमी जेजू क्रिस्ताचो फाटलाव करूंक जाय म्हणून आमी देवाच्या उतरांत आमी पळयता. तशेंच मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 16व्या अवस्वरांत आमी पळयता 26व्या ओळींत मातेवाचें शुभ वर्तमान 16वो अवस्वर 26वी ओळींत आमी पळयता. उपरांत जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, कोणाक जर म्हजो फाटलाव करूंक कुशी आसा तर आपणाकच तो इन्कार करून दी, आपलो कुरीस उखलून घेवन दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवन दी. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडयता, पूण जो कोण म्हजे पासून आपलो जीव होगडयता तो आपलो जीव निजाकी वाटयता. ब्युटिफूल वता मोगाच्यान. आपलो कुरीस घेवन म्हजो फाटल्यान येना, म्हजो फाटलाव तो करिना, तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्ही म्हणून जेजू क्रिस्त हांगा सांगता. ते कुरीस कितें जावन आसा. मातयेच्या कुर्सा विशयी जेजू खंडीत जावन उलयना. रुखाच्या कुर्सा विशयी जेजू क्रिस्त खंडीत जावन उलयना. कुर्साच्या वाटे विशयी ती जेजू क्रिस्त हांगासर उलयना. खंयच्या कुर्सा विशयांत उलयता. कुरीस म्हळ्यार आमच्या जिवितांत येवचे नाना समस्ये. कुरीस म्हळ्यार आमच्या जिवितांत येवचे नाना संकश्ट. कुरीस म्हळ्यार आमच्या जिवितांत जेजूक स्वीकार केल्ल्या निमती येवची हिंसा. कुरीस जावन आसा आमच्या जिवितांत आमकां येवची निंदा आनी अवमान. कुरीस जावन आसा आमच्या जिवितांत येवची पिडा शिडा.
खुरी जावन आसा आमच्या जिवितांतले उणेपण या पैशांची गरज आनी कितें रीण हे सगळें जावन आसा तशें जाल्यार हे सगळ्या कुर्सा सोवे ह्या समस्या सोवे आमी सदांच जेजू क्रिस्ताचो पाटणाव करूंक जाय जायते फावटी आमी पळयता आमकां बरें आसल्यार आमी कितें करता सगळें बरें आसल्यार आमकां कांयच प्रॉब्लेम नात सगळें बरें आसल्यार जेजू तुका आर्गां जेजू तुका स्तुती म्हणून जेजूक आमी आर्गां दिता पूण कसलेच कश्ट आमकां आयले आमी कितें करता एक दोन दीस मागणें करता आनी एक दोग जाणां मागणें करूं सांगता जाल्यारय सुटका मेळना आनी कितें मागणें करचें व्यर्थ आनी पवित्र पुस्तक वाचचें व्यर्थ आराधन करचें व्यर्थ म्हणून जेजू फाटल्या कुर्सोत आमी सांडटा एक पटी एक उदाहरण तुमकां दिवंक शकता व्हडले टावर आसले आनी ते टावर उंचायेचे टावर त्या टावराच्या वयर एकलो शिरकोन पडटा आनी ऑटोमॅटीक आकस्मीक जावन ते रूम त्या टावराचे ते दार बंद जाता उक्तें जावं करूंक ताका जायना आतां मनशाक कोणाक ताणें ताज्या मजत एक आपोवचें ताका कळना जाय तितली बोब मारता पूण शेकेल लोकांक ताजी बोब आयकना अकरेक आपल्या बैशांतल्या पल्सांत थोडी नाणी आसता तो नाणी शेकल उडयता आनी तेणे वतलो लोक तो नाणी पळयता तेणे विसरून बल्सा घालून वेतात थोडे नोट आसता ते बरें करून मुदो करतो नोट उठयता लोक तेणे पळयता नोट लोक उखलून बल्सा घालून सीधा वेते रावता थोड्या वेळा ताजे मुदी आसता मुदी घालता भांगाराची आनी मुदी शेकल पडटा लो एक कोण एकलो मनीस पळयता उखलता आनी शेकल बल्सांत घालून सीधा वेते रावता चैन उडयता तो भांगारी सगळे आंगाचे खाली जाले पैसे ताजे खाली जाले आनी कितें करचें ताका कळना अकरेक एका त्या टावराच्या त्या एका मुल्यात एक फातोर आसलो तो वयर तावन शेकल सोलोन वचचे एका व्यक्तीक नोटा धरून तो ताज्या माथ्याक तो फातोर उडयता आनी तो माथ्यार टाइयक ताका लागता आनी दुखता आनी तो वयर पडयता आनी तो ताका मजत तो आपयता आनी तो ताका तो बचाव करता जायते फावटी मेळलेली आशिर्वादां आमी घेता बोल्सांत घालता जेजू तुका टाटा म्हणून आमी वेते रावता केदार आमच्या जिवितांत कश्ट येतात तेदार माता आमी देवाक पळयता वयर आमी माथ्या उखलता जेजू आमचे बिरमत पाव म्हणटा मोगाच्या भावना पडिनो आमी हर एका कश्टांच्या मोदेगात जेजूचो आमी पाटलाव करूंक जाय आमच्या जिवितांत कश्ट येतात संकश्ट येतात आनी हर एका टायमार जेजू आमच्या संगत आसा कीर्तनाच्या बुकांत 23वे कीर्तने 4थ्या अवस्वारांत 4थ्या वळींत थंयसर दावीद अशें सांगता काळोखी भुयारांतल्या वाटेन हांव सोलो नासतना तूं म्हजे सांगता आसाय देखून हांव कसल्या सकत भियाना हर एक सिट्युएशनार जावं पुरो आमचे भाव सांगतात आमकां भयण्यो सांगतात आमचे आवय बापूय सांगतात आमची भुरगीं सांगतात ही आमची इश्टमंत्रां सांगतात शेजारी सांगतात सगळीं सांगतात जावं पुरो जेजू आमकां केन्ना सांडिना जेजू सांगता इजायाच्या बुकांत 9:30 अवस्वार 15व्या वळीत एक आपल्या भुरग्याक पालो दिवची आवय आपल्या भुरग्याक ती विसरत घे जर ती विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना म्हणा माथ्याचें शुभ वर्तमान 28वा अवस्वार 20व्या वळीत जेजू सांगता संवसारचे अंत पर्यंत हांव तुजे सांगता आसा म्हण जेजून सांगला हर एका वेळार खंयचोय मनीस म्हजे सांगता तुजे सांगता रावना जावं पुरो पूण जेजू आमच्या सांगता रावता तो आमचो हात धरता तो आमकां धैर्य दिता तो आमकां बोल दिता तो आमकां चलयता मागाच्यानो हेब्रेव घरांत बरयल्लें पत्र 13वा अवस्वार आमी 5 तावन आमी 6व्या वळींत आमी पळयता हांव तुमकां सांडिना हांव तुमकां सोंड घालिना म्हूण जेजू क्रिस्तान सांगला थंयसर वय तो आमकां केन्नाच सांडिना तो केन्नाच आमकां सोंड घालिना म्हाकाच्यानो हर एका वेळार तो आमच्या सांगात आसता कश्टां दुखाच्या मोदेगात आमी जेजूचो आमी पाटलाव करूंक जाय इस्रायलाच्या गांवांत एक विधव बायल क्रिस्त थंय आयली क्रिस्ताक तेणे स्वीकार केले सोडवूनदार म्हणून ती सत्य जाणा जाली आनी तिका काळजाक मेळिल्लो संतोष दुसऱ्यांक वांटूंक जाय जेजून म्हज्या जिवितांत कितें केलां तें दुसऱ्याक सांगूंक जाय म्हणली आशा तिका ते एक जण ल्हान भुरगीं व्हडलो चरको भुरगो 12 वर्सांचो मागीर एक 8 वर्सांचो मागीर एक 5 वर्सांचो अशें ताका ते घालताना तिका भुरगीं आसली मस्त दुबळी काय आसली आनी एका 5000 लोक काम करचे एका व्हडल्या गार्मेंट फॅक्टरींत ती काम करताली झडू मारताली एका सेक्शनांत झडू मारचे आनी धरण ताणें पुश्टी आसली आनी तिका बाचे मेळ्ळ्या उपरांत ती एक नवे तेस्तामेंत थोडे बूक बायबल थोड्यांक ती वांटूंक सुरू करता आनी बायबल ट्रॅकांक गॉस्पल ट्रॅकांक ती वांटूंक सुरू करता
आणि मेळलेल्यांक परत तिची साक्ष ती गावाय ती दुसऱ्यांक ती सांगूंक सुरू करता आणि हर एकल्यांक विषय कळटा ती सुवार्ता परगट करना आसा म्हणून आणि हो विषय तिच्या बॉसाक ते कळीत जाता बॉस तेज्या केबिनाक ते ताज्या केबिनाक तिका आपयता एक दीस आणि तो सांगता हांव कितें आयका तें सत्य घे म्हणून ताका ती म्हणटा वय हें सत जावन आसा तशें जाल्यार तिका तो एक 2 ऑप्शनां दिता एक जावन आसा ऑप्शन तुवें हांगासर काम करून मुंद वचून वशीत पूण एक कंडिशन कसलें गे म्हळ्यार कसलें कंडिशन गे म्हळ्यार तुवें ह्या पुढे जेजू क्रिस्ताच्या विशयान लोकांक सांगूंक नजो जेजू क्रिस्ताच्या विशयान परगट करूंक नजो नवो टेस्टमेंट पवित्र पुस्तक कोणाक दिवंक नजो बायबल ट्रॅक कोणाक दिवंक नजो तर तुवें हांगासर कामान तुवें मुंदार वचून वशीत दुसरें आनी एक कंडिशन कितें गे म्हळ्यार निबंधन कितें गे म्हळ्यार जर तर तूं ह्या पुढे जेजू विशय सांगशी सुवार्ता परगट करशी ह्या पुढे तुका काम आसचें ना तूं तीर्मान कर निश्चय कर आनी म्हजे घेवन सांग 2 दिसाचो टायम दिता म्हणून ताणें सांगलें तुका आनी ती घरा गेली तिगी ल्हान ल्हान नेणट्या भुरग्यांक तिणें आपयलें सांगत आनी जाल्लें घडीत तिका सांगलें ताका व्हडलो मालगडो पोत म्हणालो 12 वर्सांचो मम्मी फाल्यांच्या दीस सकाळी संजे पर्यंत आमी उपास मागणें करया जेजू आमकां कितें सांगता पळया आमी त्या प्रकार आमी निर्धारांत आमी मेट काडया दुसऱ्या दिसा सकाळी संजे पर्यंत ताणें उपास मागणें केलें संजेर व्हडलो पोत तिका म्हणालो मम्मी आमकां सस्नाचे जिवीत दिल्ल्या आमकां बाच्या दिल्ल्या आमकां संतोष समाधान दिल्ल्या जेजू क्रिस्ताक आमी नेगार करूंक नजो ताणें आमकां सुवार्ता परगट करूंक दिल्ली ती जबाबदारी जावन आसा आमी आमची जबाबदारींत आमी करूंकूच जाय ती आमची जबाबदारी सुवार्ता परगट करची जर तुजें काम सुवार्ता परगट करूंक अडखळ हाडटा जाल्यार ताणें तुका कामां जावन काडचें नाका तूं तसो रिजायन दी म्हूण तो व्हडलो पूत तिका आलोचन दिता तिका बारीक खुशी जाली आनी तो म्हणटा पूत आमच्या जेवणा खाणाक आमकां कितें जाय दीस पडटा आस जेजू आमकां खंयची जावन दितलो तो आमकां सांडसोना येदोळ सांडू ना आनी तो सांडसोना म्हण ताणें सांगलें ती रिजायन लेटर रेडी करती त्या दिसा दुसऱ्या दिसा ऑफिसाक गेली बॉसाचें कॅबीन तेणें नॉक केलें बॉसान येवकार केलो आनी बॉसाक सांगूंक लागली सॉरी सर म्हाका हांगासर काम मुंद वचून व्हरूंक जायना हांवें रिजायन लेटर हाडलां कित्याक म्हळ्यार म्हाका बाच्या दिल्ल्या सोम्याक हांव सांडूंक आनी नेगार करूंक तयार ना ताणें म्हाका एक जबाबदारी दिल्या सुवार्ता परगट करची ती म्हाका करूंकूच जाय म्हूण तिणें सांगलें आनी तें तिजें रिजायन लेटर राजिनाम्याचें लेटर त्या बॉसान स्विकार करूंक ना आनी एक लेटर तो तिका दिता आनी सांगता ती सर तांणी कितें लेटर घे म्हणून ताका तो सांगता सर्गेच्या तुजे येजमानाक तूं इतली तूं विश्वासमंद फेथफूल तूं प्रामाणीक तूं जावन आसाय जाल्यार संवसारांत असलेल्या ह्या आंगाच्या येजमान्याक म्हाका तूं कितली फेथफूल प्रामाणीक तूं जावन रावची नाय हें चिंतून हांवें तुका तुवें आसलेल्या डिपार्टमेंटांत बढती दिवन तुका हांवें प्रमोशन करन तुका हांवें थंयसर सुपरवायझराचें काम तुका दिलां आनी तुजो सांबाळ 4 वंट्यांनी चड हांवें वाडयला म्हणून तो तिका सांगता मोगाचो क्रिस्ता खातीर आमी एक स्टेप आमी काण घेता कश्टा मदें आमी जेजू क्रिस्ताची स्तुती करून जेजू क्रिस्त सांगत आमी चलता तर जेजू आमकां आशिर्वाद करता धर्मचक्र 16-25 वडीत आमी पळयता पाऊल आनी सिलास सुवार्ता परगट केल्ल्या निमती ताका जैला घाल्लें तेणें जेजूच्या विरोधान गुणगुणूंक ना दूशण करूंक ना आमी सुवार्ता परगट केल्ली हें पुरो म्हाका मेळ्ळें न्ही म्हूण ताणें सांगूंक ना बगार ताका कोडे घाल्यात हाता पांयांक सांकळींनी बांदला बंदू दारू वाडटो काळोखाचे रूम आनी थंयसर राती न्हीद येना जोड्यार येसले जावंक पुरो आनी ते देवाची स्तुती करीत देवाक आर्गां दीत ताचें आराधन करतात आनी त्या वेळार एक अद्भुत घडटा भुंयकांप जाली आनी जैलाचे सगळे फाउंडेशन अस्तिवार हल्ले बुन्याद हल्ली म्हणून आमी पळयता आनी तांकां बांदून घाल्ले ते सांकळे तुटून पडले म्हणून आमी पळयता वही कष्टाच्या मोदेगात जेजूक आमी स्तुती आनी आराधन केदाराय करता आनी ताचो पाटलाव करता तर जेजू आमकां सांडिना आमच्या जिवितांत अद्भुत घडटा मोगाच्या फिलिपिकारांक बरयलें पत्र 3 अवसर पयली वळ फिलिपिकारांक बरयलें पत्र 4 अवसर 4 वळ अशें सांगता पाऊल सांगता क्रिस्त थंय संतोष पावात परत्यान तुमकां सांगता संतोष पावात म्हूण सांगचें पळयता खंय जावन तो सांगता जैलांत तो आसलो फिलिपीच्या जैलांत तावन तो सांगता आसा हे पत्र बरयत्या फिलिपिकारांक बरयलें पत्र जैलांत तावन वचून बरयत्या तो खुद्द जैलांत कश्टांत आसा समस्यांत आसा जाल्यार तो सांगता क्रिस्त थंय संतोष पावा तशें तो संतोषान आसल्या निमते कश्टांनी तो दुसऱ्यांक तो सांगता एनकरेज करता प्रोत्साहीत करता की तुमी संतोष पावात म्हणून
योबाच्या बुकांत पहिलो अवस्मरांत आम्ही पळयता 1-5 वेळ पर्यंत जोबाचे नीती होऊन जावन आसलो, देवबऱ्यांत जियेतलो, भक्ततो करतलो, प्रामाणिक तो जावन आसलो, कसरस करत आनी आई बाबांनी तो जियेतलो म्हणून आम्ही पळयता. पण सैतानाचे आणि देवामध्ये एक सवाल उदेल्या निमती आणि ताजे सगळे तो एका दिसान तो होगडायता. देवाची परीक्षा त्या जिवितांत येता आणि सगळे होगडायल्या टायमार जोबाच्या बुक पहिलो अवस्वर 21 वेळीत आम्ही पळयता, देवान दिले देवान वेले ताज्या नावाक स्तुती जावं म्हणले उतारताना उलोवचे आम्ही पळयता. आणि जोबाच्या बुक पहिलो अवस्वर 22 वेळीत तो सांगता, या हर एक सिच्युएशनांत ताज्या ते देवदूषण या देव निंदा ताज्या तोंडांत जावन येवंक ना. वय देवाक ताणें महिमा केली. जर आज तू कष्टांत आसा, जेजू स्वीकार केल्ल्या निमती तुझ्या घरच्यांनी तुका सांडला, या तुझ्या घरांतून तुका भायर घाला, खावांतून तुका खाण उडयला, या कोण तुझी तुका हिंसा दिवन आसात, तुका अवमान करन आसात, तुझे नाव कोण फाड करन आसात, गडपांक करून तुजेर उलयते आसात, आरोप घालते आसात आणि असले पुरा तू सिच्युएशन परिस्थिती तू सोलून वता आसतना तू चिंतय पुरो आणि जेजू फाटलाव करिना, पुरो आणि मागणे करिना, पुरो आणि आराधन करिना आणि आराधनेक मागणे जमते आणि वसना असले तू निश्चय तू केलाय जाल्यार तुझे निश्चय तुवें बदलूंक जाय. तुझो कुरीस घेवन हर एका परिस्थितींत जेजू क्रिस्ताचो फाटलाव तुवें करूंक जाय म्हणून देवाच्या उतरांत आमी पळयता मोगाचें. केल्यार तुजो कुरीस घेवन क्रिस्ताचो तू फाटलाव करताय, क्रिस्त तुजे सांगाता रावता, क्रिस्त तुका धैर्य दिता, क्रिस्त तुका बळ दिता. तुझ्या विरोधा मुखार कीर्तनाच्या बुक 27 वेळी सांगल्या प्रकार दुश्मना मुखार तुका तो देवान तयार करता मोगाचें. दुश्मनाच्या हातान तुका पडोवंक सोडिना, दुश्मना मुखार तुका तो तकली सकला पडोवंक तो सोडिना, दुश्मना मुखार तुका नाश जावंक सोडिना, दुश्मना मुखार तुका कश्टान पडोवंक तो सोडिना. त्या कष्टाच्या नष्टाच्या मोदेगात देव तुका वयर काडटा. फिलिपीच्या बुकांत 4 अवस्वर 5 वळींत एक ब्युटिफुल उतर आसा ते तुमच्या खातीर वाचूंक वाचता. फिलिपीचो बुक 4 अवस्वर 5 वळ हांव तुमच्या खातीर वाचूंक वाचता. तुमचे बळेपण समेस्त मनशांक कळीत जावं, सोम्याच्या येण्या सुखां लागींच आसा. तुमचे बळेपण म्हळ्यार कश्टाच्या या दुखेच्या टायमार तूं कसो तूं बळेपणांत रावताय ते सगळ्यांक कळीत रावंक जाय. फळे हांव कितले कश्ट आयले जाल्यार इतले दूख आयले जेजूचेर आसतलो बोवाळ ताणें सांडूना न्ही. जोबाच्या बायलेन कितें सांगलें, जॉब चॅप्टर 2:9-10 जोबाचो बुक 2 अवस्वर 9 आनी 10 वळींत आमी पळयता की जोबाची बायल सांगता, आनी की देवाचेर वयर आसतलो बोवाळ तुवें दवरलाय गी, आनी की देवाचेर तूं पातयेवन आसाय गी, तूं देवाचो बोवाळ सांड, देवाचे दूषण कर तू मोरनोस म्हणून तिने सांगचे मी पळयता. ती उलयना, तुझ्या मुखांतर देव सार उलयता. कित्याक माथ्याच्या शुभात 16 अवस्वर 15-23 वळींत आमी पळयता जेजूक एक उगडापण पेद्रून सांगलेल्या वेळार तू देवाचो पूत म्हणून या उगडापण तुका सर्गीच्या देवान दिल्ले म्हणून जेजू पेद्रू सांगता. थोड्या वेळान आपल्या मोरा आणि कुर्साचे निकळपण आणि पुन्हा जेवणपणा विशयी उलयता आसतना पेद्रू जेजू सांगता हे तुका केदीच घडोवंक नजो. त्याला जेजू कितें सांगता, सर सैताना म्हज्या पयसिलो म्हणून ताका सांगचे पळयता. पळय पयले देव उलयलो पेद्रू मुखांत आनी पट्टी सैतान उलयलो, थोडे पट्टी मनशा मुखांत ती सैतान उलयता. आमकां ते डिस्करेज करतात. कित्याक कीर्तनाचे बुक 40 अवस्वर 3 आनी 10 वळी अशें सांगता, तुजो देव आता खंय आसा म्हणून लोकांनी म्हाका सांगलेल्या वेळार दुखांस म्हाका पिवान जालें. जायते जाणां सांगतात कश्टान तूं वेताना, दुखेस जावन तूं वेताना, तूं रिणान तूं वेताना, काम नासतना वेताना, पिडेन तूं वेताना, इतले तूं मागणें करताय, इतले तूं देवाचें आराधन करताय, इतले देवाची स्तुती करताय, मागणें जमात तूं वेताय, तुका कित्याक एक कश्ट म्हूण जायते तुका विसरतना तुका बेजार जाता जावंक पुरो. पूण एक उडाच तर तूं सैराणेन तूं रावलोय जाल्यार, तूं एक सोश्टिकायेन तूं रावलोय जाल्यार, तूं मागणें बाबार्थ साणीनासतना तूं रावलोय जाल्यार त्यात लोकां मुखार तुजी सुडका देव तुका दिता, त्या लोकां मुखार तुजी तकली देव उखलता. ते आमचो कुरीस घेवन आमी सदांच जेजूचो फाटलाव करूंक आसा मोगाचें. कित्याक
तिमोथीचे 2 पत्र 3:12 सांगता क्रिस्त ते भक्तीचे जीवन सारून कोण पुरा आशेतात तांकां सगळ्यांक हिंसा आसात कष्ट आसात म्हणून आम्ही देवाच्या उतरांत आम्ही पळयता पडू कष्ट सवे दुःख सवे निराशा सवे तुवे भावार्थ साडी नासतना बरवसो साडी नासतना विश्वास तुवें साडी नासतना मागण्या तुवें कर्ण मागण्याक तुवें वचून आराधनाक तुवें वचून देवा समेत तुवें जिवन तूं मुखार वेता आसतना कोण पळय तुका निंदा केली कोणे पळय तुका अपमान केलो कोण तुज्या विरोध उलयले त्यात लोकांच्या मुखार देव तुका जवान तयार करता त्यात लोकां मुखार तुजी तकली देव उखलता म्हाका चलो त्याकडे ह्या कडेन निचक कर आस्तावन कुरीस घेवन जेजू क्रिस्ताचो हांव पाटलाव करता हांव केदींच पाटी सोरसोना म्हणले आमी एक निर्धार करया मोगा चलो जेजूक आमकां आमी समर्पण दिवया जेजूच्या हातांत आमकां आमी समर्पण दिवया थँक्यू जीसस हालेलुया थँक्यू लॉर्ड हालेलुया ग्लोरी जीसस आमचे दुःख आमची बेजाराय आमचे कष्ट आमचे निराशपण अरियकी जेजू जाणा तू आज खंयच्या कष्टांनी खंयच्या परिस्थितीत तू आसा जेजू जाणा आणि रोमाकारां पत्र 8 वचवर 28 वड सांगता की जेजू आमच्या जिवितांत हर एकी बऱ्याक पडशें करता तू निराशे जायनाका ही पिडा म्हाका कित्याक आयली हे कष्ट म्हाका कित्याक आयले हे निराशपण कित्याक म्हज्या जिवितांत आयले हे समस्या म्हज्या जिवितांत कित्याक आयले कित्याक म्हणून जायती सवालां तुजे ते आसात जावन पूण एक उडास दवर जेजू तुजो ह्या परिस्थितीत मोग करता सगळे मनीस सांडल्यार परवाना जेजू तुज्या सांगात आसा जेजू तुजो मोग करता तुज्या खातीर नवी वाड तो उक्ते करता तुजी दुखां तो पुसून काडटा तुज्या खातीर एक अद्भुत मिलाग्र तो करूंक येता विश्वास हाडी नाका निराशे जायनाका भरवसो तुवर जेजू तुजो मोग करता इस्रायलच्या बुकांत 54 दावी वड अशें सांगता गुडे सरते दोंगर सरतात पूण म्हाका तुजे ते आसतलो मोग केदीन सरसोना म्हण जेजू सांगते आसा आनी जेजू ह्या कडेन तुजे लागीं आयला तुजी दुखां पुसून काडटे आसा म्हज्या भुरग्यांनी म्हाका सांडलें म्हज्या आवय बापायनी म्हाका सांडलें म्हज्या भाव भयणींनी म्हाका सांडलें म्हज्या मित्रांनी म्हाका सांडलें असले दुखीन तूं आसाय जावं पुरो जेजू तुका सांडिना जेजू तुजो मोग करता तो तुजो बापूय जावन आसा संवसारी आवय बापायचेर चड मोग तो तुजो करता मोगाच्या भावांनी भयणी जेजूचेर पातयणी दवर जेजू तुजें जिवीत समर्पण दी सर्गेचे बापा जेजूच्या नामान पवित्रात्म्याच्या मजत तुज्या प्रांतार आयला भिक्षक भाव भयण्यांक खातीर मागता आपलो कुरीस घेवन तांणी तुजो पाटलाव करून तुवें ताका कृपा दिसय बोर दिसय म्हण मागता कश्टां नश्टां दुखेच्या मोदेगात भवार्थांत स्थिर रावन तुवें ताका बोर दिसय तूं ताका ब्लेस कर सोम्या तूं ताका आशिर्वादीत कर सोम्या बापाच्या पुताच्या पवित्रात्म्याच्या नांवान भिक्षक भाव भयणीक हांव ब्लेस करता सर मान सर महिमा एकल्याच तुज्या नांवा फाव करता मागता जेजूच्या नांवान आमेन मोगाच्या भिक्षक भाव भयणीनो जेजू दिता सुटकानी आशिर्वाद ह्या कार्यक्रमान परत्या तुमचे सांगे येता पर्यंत पळयते रावात आसरे टीव्ही देव तुमकां आशिर्वाद करून दी गॉड ब्लेस यू